विषय जो गाजता म्हणल्यार सुलेमानाचो ताका धरून हाडलो खंयच्यान तरी आनी ताका जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें तूं खंयचे प्रेशर आसा जाल्यार ताका सांगपाक सुद्दां दिवना ताका उडीत गेलो. कितलो भरोसा करूंक शकता तूं? पळय कशें आसा जेन्ना एका खंयच्या क्रिमिनलाक तो बी एस्केप जाल्लो क्रिमिनल ताका जर परत पुलीस धरता आनी ताका जर दुसरे स्टेटींतल्यान हांगा घेवन येता तर म्हाज्या हिसपान ताका पयलीं कस्टडीन घेवप आसता, तेजी परत इन्क्वायरी करप आसता आनी ताका असो उलोवप दिवप तर अकॉर्डिंग टू प्रोटोकॉल कांय चुकीचें करूंक ना अशें म्हाका दिसता. तिथे फर्स्ट व्हिडिओचेर म्हणटा तो आमच्या लोकांक ब्लेम करपाक लागलो. सेकंड व्हिडिओचेर तो दुसऱ्या लोकांक म्हणल्यार अमित पालेकराक बी ब्लेम करता. पळय हांव परत एकदां सांगतलो तुका कशें आहा पळय दीस आर द हार्ड कोल्ड क्रिमिनल्स. कित्याक ते क्रायम करून करून तांकां संवय जाल्ली आसा कळ्ळें. तर हे क्रिमिनल्स जे आसता पळय हेंचेर पयली गोश्ट म्हटल्यार कोणेच बिलीव करपाक जायना. हें हांव सुरवातीक तुज्या तेजेर एकदां उलयलां की हांकां एकदां डिटेन करून परत हाडपाक जाय आनी हेंच्या कडल्यान हेंची परत एकदां चवकशी जावपाक जाय. आनी दुसरी गोश्ट जसो तो उलयता हांव एक ब्रीफ उलयतां तुका. ताणें पयले व्हिडियोन कितें सांगलेलें की आपल्या पांयाक खूब मारलो म्हणून, इतको मारलो की म्हाज्या कडेन चलपाक जायना म्हणटालो तो. जर तुज्या कडेन चलपाक जायना जाल्यार तूं चलोन भायर सरोन मोटरसायकलीर बसोन कसो पळो? विचार करण्यासारकी गोश्ट आहे. हेजो अर्थ हो मनीस खरेंच उलयता दोनी व्हिडियोन हें जस्टिफाय करप खूब व्हडलें हें आसा, तें जस्टिफिकेशन जायना तेजें कळ्ळें. सो म्हाज्या नजरेन हेज्या खंयच्याच व्हिडियोचेर कोणेच विश्वास करपाक जायना. सेकंड व्हिडिओचेर खंयच्याच व्हिडियोचेर सेकंड व्हिडिओचेर तेणी जो वॉकलो घातला आनी तो अशें सोचून नजर एक दिसता कळून येता की कितें तरी बरोवन दिला म्हणून. ना तशें पळयता जाल्यार तूं पयल्या व्हिडियोनूच तो तसोच सकयल पळोवनूच उलयतालो. पयलो तुवें बारीकसो नजर मार, कदाचित तेजी हॅबीट आसूंक शकता ती. सो तेजेर हांव वचना. म्हाज्या नजरेन असले क्रिमिनल्स आसता पळय हे स्वताक इनोसेंट करच्या खातीर किंवा इनोसेंट हें करच्या खातीर ते कोणाकूय आरोप घालूंक शकता. फाल्यां तो तुजेंय नांव घेतलो. सो आय थिंक व्हडलोसो कांय तत्व ना तेज्या व्हिडियोन आनी फुडें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमकांय बी रोखडें कळटलें. ओके, आतां तो जीएमसीन एडमीट आसा. आयकूंक येता कितें ताका ऑपरेट करपाचें आसा, पोटान कितें तरी हें जाला म्हणून. तेजेर कशें पळयता तूं? आय डोंट नो, म्हाका खबर ना. म्हाका खबर ना ताका मेडिकल इशू आहा काय ना ते. कदाचित आसूंक शकता. तर तेजेर बेश्टेच हांवें कितें उलोवप बरोबर जावचें ना. इफ ही इज हॅविंग सम मेडिकल इश्यूज तर हांव तेंच म्हणटलो क्रिमिनल सुद्दां आसलो जाल्यार तेजोय माणुसकीचो हक आसा. ताका ह्युमॅनिटी रायट्स आसता पळय, ह्युमन रायट्स, त्या प्रमाणे ताका हॉस्पिटलान काडून ताजें जर ऑपरेशन करपाक जाय तर तें करपाक जाय अशें म्हाजें म्हणणें आसा. थँक्यू. या